सुरुवातीचे गीत घेऊया A11 पेज 5 A11. देवा तुझो तुका बुजूक घेता देवा तुझो शेवो जिवे तुका भेटून दिता बापा पुताक आत्म्या वोदून मासासना बापा पुताक आत्म्या वोदून मासासना. मोगाड बाबा भयणीनो, आज नोवेनाचो 8वो दीस. आयच्या नोवेनाचे मीस दिनवासी मनान भेटयता जॅक गोन्साल्वीस, रिमा गोन्साल्वीस आनी ताची फामील. देवान जायते उपकार हे आमचे फामिलीचेर केल्या आनी ताका लागून जॅक गोन्साल्वीस आनी रिमा गोन्साल्वीस दिनवासीच्या मनान हे नोवेन आयज भेटयता. दोगांय जाणां आमच्या इस्कॉलाच्या कामाक, आमच्या इगोजीच्या कामाक जायतो आदार सहकार दिला आनी दितात. देवान तांच्या कामा धंद्याचेर सुभाव आशिर्वाद घालून, तांच्या भुरग्यापणाचेर आशिर्वाद घालून सदांच खुशाल सांबाळ म्हूण मागून दिनवासीच्या मनान हे मीस आमी भेटयता. एक दीस आमी जायत्या कोणा पासत मागता. आयज खरीत भाशेन हांव मागतां रिचर्ड डॅकोस्ता, जेशुआ डॅकोस्ता, बापूय पूत गेल्ले 6 म्हयने तोकस घेवन मडगांवतान येवन मीस सगल्यांक पावोवंक आदार दिला आनी दितात. तशेंच रेमजी फेर्नांडीस, गाल्दिनियो दी सौजा हे आमचे भाव ह्या दिसांनी आमच्याच सांगाता आसून सगलो आदार सहकार दीत आसात. तेच परी मार्सेल रॉड्रिगीस, आंटोनी डी क्रूज मागला तितलेय पावटी उदारपणान आनी मोगान आदार दिला. तांचेर सगल्यांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर देवान सुभाव आशिर्वाद घालूंक मागता. तशेंच ह्या दिसांनी कितल्या आमच्या भावा भयणांनी फोन करून आमकां ह्या बऱ्या वावरा खातीर शाबासकी दिल्या, आमचो बरो वावर वाखाणला. तशेंच पोरशी आपूण येवन तरेकवार आदार सहकार दिला. सगल्यांचे उपकार आठोवन तांचे पासत देवाक दिन वाचून तांचेर सगल्यांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर सुभाव आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. आमकां आनी आमच्या सांगाता कुटुंबाक सांगाता घेवन ह्या मिसांत वांटो घेवया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाल बाबा भयणानो, कोंकणींत एक म्हणणी आसा, 4 पांयाचो गोडो चुकता जाल्यार 2 पांयाचो मनीस चुकल्यार कितें जालें? ओय, मनीस चुकता, कोणूच मनीस सोंपोन न्हय. नो मॅन इज परफेक्ट. पूण तो चुकता तेन्ना तरेकवार मनशां वरवीं देव ताचो हुस्को धरून ताका शिडकायता. आमी चुकतल्या भावां भयणां सवें दारूण जायना जावंक, पूण तांचे सवें किरीत हुस्को धरून आनी तांचें बरेंपण पळोवन तांकां आमी शिटकावंक आमकां समजीक मन आनी काळीज ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागतना आमी चुकता तेन्ना आनी आमची चूक कोणूय दाखयता तेन्ना आमी ती शिटकावन बऱ्या मनान घेवंक आनी जिवीत बदलूंक देवाचो आदार आनी कृपा आमकां सगल्यांक ह्या मिसांत मागून घेवया. आनी पवित्र मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावंक आमच्या चुकीचो उगडास काडून ताचें बोगसणें देवा आनी एकामेका लागीं मागूंक तयार जावया. काडसंतान दूख धरतल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोमिया काकलूतकर, सोमिया काकलूतकर, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूतकर, क्रिस्ता काकलूतकर, आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोमिया काकलूतकर, सोमिया काकलूतकर, सर पदवेदार देव आमची काकलूत कर.
आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या रया सर्पद्वेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दीन वाचता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोमिया देवा देवाचे शेले, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमीन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाड बापा, तुज्या देण्यान आमकां सोडवण मेळटा आनी आमी तुजी आपणायलोली बरकी जावंक पावता. तर आमचेर तुज्या मोगाच्या बरक्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. जेजूचेर आमी बाबाड दवरता देखून खरी स्वतंत्रताय आनी सासण्याच्या जिविताचें दायज आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. हे आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजी सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवड चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. देव आपल्या उतरांतल्यान आमकां आपलो संदेश दिता. चितान देवाचें उतर आयकुया. एझेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पर अशें सांगता, मनशाच्या पुता, हांवें तुका इस्रायलाच्या घराण्याचो राखणदार नेमला. म्हज्या तोंडांतलें तूं उतर आयकतात तितले पावटी म्हज्या नांवान तांकां शिडकाय. कोट्या मनशा तुजेर आतां मरण पावलांच अशें हांव ताका सांगीन जाल्यार, आनी कोट्या मनशान आपली वाट सोडूंक तूं ताका शिटकाय नाय जाल्यार, तो खोटो मनीस आपल्या खोटेपणान मरतलो, पूण ताच्या रोगताचो हांव तुका जबाबदारी करतलो. पूण आपली वाट सोडूंक आनी जिवीत बदलूंक तूं ताका शिटकायशीच आनी तो आपली वाट सोडिना जायत जाल्यार तो आपल्या खोटेपणांत मरतलो, पूण तूं तुजो जीव वाचतलोय. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जावनी, आयज तुमचीं काळजां दारूण करूं नाकात. पोतून म्हणुया, आयज तुमचीं काळजां दारूण करूं नाकात. सर्वेस्परा मुखार येयात, ताका दिनवासुया. तो तीर कोडप आमचो तारूक, ताका वाखाणुया. जबाब, आयज तुमचीं काळजां दारूण करूं नाकात. सोरपोट पडया ताचे मुखार. आमच्या एकलोच देव तो. आमी सगळीं ताची पोरजां, चोरवाक वेल्ल्यो शेळयो. जबाब, आयज तुमचीं काळजां दारूण करूं नाकात. मेरीबाग आनी अरोण्यांत मासा केल्लें तशें तुमचीं काळजां फातरा वरी दारूण करूं नाकात. जबाब, आयज तुमचीं काळजां दारूण करूं नाकात. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिडी वेले वाचप. भावा भयणीनो, एकामेकाच्या मोगाच्या रिणा भायर कोणाच्याच कसल्याय दुसऱ्या रिणांत रावूं नाकात. पेल्याचो मोग करता ताणें समर्थ पाळली. पर्दवार करूं नये, जिवेशी मारूं नये, चोरूं नये, खोटी आशा धरूं नये, आनी हेर कसली आज्ञा आसा जाल्यार ह्या एकाच उतरान त्यो सगल्यो आटापल्यात. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. मोग पेल्याक कांयच वांकडें करिना, म्हणटच समोर सगळीं मेळून मोग. देवाचें उतर हें,
देवाचे व्हड उपकार उद्गार Joy सर्वेस परा Joy सर्वेस परा Joy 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 सर्वेस परा Joy सर्वेस परा Joy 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 देव बाप आसलो जेजू सवें कुर्सार आपले वेंगेंत परतून घेवच्याक संवसार मनशाक आपले वेंगेंत हाडूंक आतां दोयेन ताणें आमचे आदीन केलां Joy सर्वेस परा Joy सर्वेस परा Joy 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 सर्वेस परा Joy सर्वेस परा Joy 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 सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं मातया प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें तुजो भाव तुजेर कसली एक चूक करीत जाल्यार वच आनी तुजे आनी ताचे भितर ती ताच्या तोंडार सांग तुजें तो आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें जोडून घेतलोय तुका आयकना जायत जाल्यार दोगां व तेगां गवायांच्या उतरार सगळें रुजू जावंक जाय देखून तुजे बराबर आनीक एकल्याक वो दोगां घेवन वच पूण तांकांय आयकना जायत जाल्यार सभेक कळय सभेक आयकना जायत जाल्यार तो ओनबाळती व दोन वलसुदार म्हूण समज हांव तुमकां कोऱ्यांनी सांगतां संवसारांत तुमी बांदशात तितलेंय देवूय स्वर्गार बांदून दवरतलो आनी संवसारांत तुमी सोडशात तितलेंय देवूय स्वर्गार सोडून दितलो आनीक एक हांव तुमकां सांगतां तुमचे भितरलीं दोगां जाणां संवसारांत कसलीच वस मागूंक एका मनाची जायत जाल्यार स्वर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो कित्याक दोगां व तेगां जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जाल्लीं आसतीत थंय तांचे मदें हांव आसा जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने वाकानी तुका क्रिस्ता क्रिस्ता मोगाड बाबा भयणीनो आज साद्या काळाचो 23वो आयतार आनी तेच बरोबर सायबिणीच्या जल्माचे परबेक तयारेचो 8वो दीस हे दोनूय वस्तू सांगाता घेवन एक ल्हानसो नियाळ आयज आमी करुया आयचो विशय मोग हुस्को दोत्ता आनी पावता हुस्को दोत्ता आनी शिडकायता बुन्याद मोगाची देखून हुस्को दोत्ता आनी पावता बुन्याद मोगाची देखूनच हुस्को दोत्ता आनी शिडकायता एक आवय आपले दुवेक घेवन शॉपिंग करपाक सुपरमार्केटान गेल्ली आपणा जाय त्यो वस्तू घेतल्यो बील फारीक केलें आनी घरा ती चलून पत्तताली वाटेक मोदें पावता आसतना चेडवान दुवेन आवयक म्हटलें मामा लूक आनी आपल्या बोल्सांतली एक चॉकलेट काडून दाखयली कॅडबरी चॉकलेट मामीन रोखडोच प्रस्न केलो कोणें दिली तुका ती हांवें कांय विकती घेवंक नासली वेन यू आर बायींग थिंग्स I quietly put this chocolate in my pocket. Mama, no one saw me. कोणें म्हाका पळोवंक ना आनी बरी कोन्नी केल्ल्या भाशेन आसोन आसोन मामीशी उलयताले मामीच्या काळजाक दूख जाली म्हजे धुवेन हें केलें धुवेक घेवन ती पोत्ती सुपरमार्केटान गेली मॅनेजराशी वचून घडलेली घडणी सांगली आनी म्हणलें हे म्हजे धुवेन पयशे फारीक करून नासतना ओगेपणान चॉकलेट घेतली आनी ती घेवन केले ही ती चॉकलेट
आय एम व्हेरी सॉरी बिकॉज ऑफ माय डॉटर. म्हजे धुवेक लागून हांव तिच्या नांवान माफी मागतां. आनी ही करणी पळोवन मॅनेजर तोटाकलो आनी ताणें अशें म्हटलें, तुज्यो असल्यो आवयो ह्या संवसारांत आनीक थोड्यो आसल्यो जाल्यार हो समाज कितलो बरो जावचो नासलो. इफ like you there were some more mothers, how beautiful this world would have been. एके वाटेन त्या आवयक बरें दिसलें, दुसरे वाटेन धुवेन केल्ले चुकीक ताका दूख भोगली. आनी मागीर ताणें म्हणलें, मॅनेजरान त्या चेडवाक म्हणलें, बाय तुज्या आवयचें सदांच आयक. जिवितान एक व्हड मनीस एक दीस तूं जातलें. आनी ताका म्हणलें, ही चॉकलेट आतां म्हजें गिफ्ट कशें हांव तुका दितां, हें गिफ्ट कशें घे. मोगाड बाबा भयणीनो, ही आवय भाशेन आमकां आमचे आवय बापूय वडील आसात. जायते फावट चुकता तेन्ना शिडकायतात, चुकता तेन्ना बरी वाट दाखोवंक मोगानूच आमकां वेगोन वावुरतात. पूण सगळेच घडये अशें करिनात, थोडे वायट देखूय दितात. अशी धाकटुली काणी आसा. एक दीस बापूय आपल्या पुताक सांगतालो, पुता म्हज्या सदांच सत उलोवंक शीक, केन्ना फोटी मार नाका. आनी असले रातचे दाराचेर कोण खुटखुटा येता तो आयकूंक येता. आनी बापूय पुताक सांगता, विचार कोण तो. कोण तूंय म्हणून पुतान विचार केल्या उपरांत भायसान एक दादलो म्हणटा, हांव तो दूदकार पयशे व्हरूंक आयला. आनी तेन्ना बापूय ताका सांगता, डॅडी ना म्हूण सांग, डॅडी ना म्हूण सांग. ताका प्रस्न पडटा, आतांच डॅडी एक शिकयतालो, दुसरेंच सांगता म्हाका करपाक. आनी तो सांगता मागीर, डॅडी ना, बोमूय गेला, 8 दिसांनी येतलो, मागीर येवन तूं पयशे व्हर, ताका पयशे दिवपाचे आसले. आनी मागीर पूत बापायक विचारता, तूं आतां म्हाका शिकयतालो की सत उलोवचें, फोटी मारचें न्हय, तुवें आतां म्हाका कितें करूंक लायलें. आनी बापायचो जबाब जालो, हांवें फोटी मारल्यात, म्हाका फोटी मारच्यो पडटा म्हूण हांवें तुका फोटी मारूंक लायल्या. जायते फावट जायत्या भासांची आमची वागणूक बरी तशी वायट. हाचो विशय आमकां म्हणटा, मोग हुस्को दोत्ता आनी पावता, मोग हुस्को दोत्ता आनी शिरकायता. होय, आयची वाचपां आमी पळयत जाल्यार असलोच संदेश आमकां मेवता. आयचें शुभ वर्तमान होय थोड्यो सुचना, थोडें मार्गदर्शन दिता. एक मनीस केन्ना कोणूय चुकता, वायट आदारता तेन्ना ताचे सवें कसलो संबंद कितें भाशेन आसचो, कितें करचें, आयचें शुभ वर्तमान सांगता. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुजो भाव तुजेर कसली एक चूक करीत जाल्यार वच आनी तुजे आनी ताचेच भितर ती ताच्या तोंडार सांग. शिडकाय ताका 1 to 1 प्रायवेटली. ताका वच ताची चूक ताच्या तोंडार सांग. आनी जर तो ताणें आयकलें जाल्यार तूं तुज्या बाबाक जिखोन घेतलोय. मागीर जेजू म्हणटा, जर तो आयकना जायत, कित्याक हें सोंपें न्हय चूक दुसऱ्यांक सांगप, तोंडार सांगप. होय, आनी हेका लागून होय गरजेचें म्हणटा पळय थंय एक फाकी बरोवपी म्हणटालो, असली वस्त करूंक वेचे पयलीं आमी 2 वस्तू करूंक जाय. मागणें करूंक जाय, आमकां ल्हानविकाय आसूंक जाय. जें हांव दुसऱ्यांक सांगूंक वेता, बुद्दिवंक वेता, ताणें ती बरे भाशेन आयकून घेवंक माग ताचे पासत. ते भाशेन ल्हानविकाय घे, तो घडये रियॅक्ट जाय, तूं म्हाका सांगूंक कोण, तुजें तूं पळय. आनी हेका लागून तो म्हणटा, हे 2 गूण गरजेचे, मागणी आनी ल्हानविकाय. आनी जेजू फुडें म्हणटा, तो आयकना जायत तुका, आनीक दोग जाणांक घेवन वच, पवित्र सभेच्या वांगड्यांक, दोग घेवन वच समुदायाच्या वांगड्यांक, आनी ही चूक ताका ताच्या तोंडार सांग. तोरी आयकना जाल्यार तूं पवित्र सभेक कळय, पवित्र सभेक कळोवन ही चूक ताका मानून घेवंक जाता ते भाशेन शिडकाय आदार दी. उपाय वापूड, एकलो वच, एकलो जायना जाल्यार दोग जाणांक घेवन वच, दोग जाणां आयकना जाल्यार पवित्र सभेक कळय, समुदायाक कळय, आनी हे भाशेन जाता ते भाशेन ताका शिडकावंक आनी पत्तो पवित्र सभेत हाडूंक वावर. तोरी आयकना जाल्यार तो निमणी वस्त सांगता, आगोट वस्त सांगता. होय, आनी ती म्हणल्यार खरीच भाशेन आमी म्हणूंक जाता टफ लव. आनी तो म्हणल्यार ताका भायर रावप. भायर रावप ही वस्त क्रिस्ती धर्मान सोंपता काय असो प्रस्न आमकां येता. जेजूचे शिकवणेक सोंपता काय, हें कोत्तात जाल्यार वी वूड कॉल दीस टफ लव, आगोट मोग. कित्याक भायर आयलो,
ताका सोयरानार येवंक जिवीत ताणें आपले निठायेर घालूंक टू ब्रिंग हीम टू हीज कॉन्शियसनस. आनी आमकां पवित्र सभेंत मेवता त्या काळाच्या 3 वा 4 सुमाना कितें भाशेन ताका भायर दवरताले. ताणें सोयरानार येवंक आनी चूक वळखून घेवंक पत्त पवित्र सभेंत भितर सरूंक. आजुनूय आमच्या जिवितांत जायते फावटी एक्स कम्युनिकेशन आसा. वॅटिकन II जावचे पयलें कितें जालें जाल्यार आमी एक्स कितें ताका भायर घालचो, भायर रावचो अशी येताली. थोडे दीस फाटीं एका वाड्यांत एक जमात जाल्ली समुदायाची आनी एकलो मनीस आयकोन नासलो, आपणाक जाय तें कोत्तालो. एकल्या मनशान जाणट्यान म्हणलें, फातर आमी अशें करचें, ताका सायबीण दिवची न्हय, अशें करचें, कपेलान लादायीन जाता ती लादायन करपाक ताका आनी वांटो घेवपाक दिवचें न्हय. हांवें म्हटलें हें सारकें आसा काय? पवित्र सभेचे शिकवणे प्रमाणे कितें करचें मागीर पळोवया. म्हाका बाबा भयणो, जेजूची शिकवणी आमी घेतली जाल्यार आनी आयचें शुभ वर्तमान मातेवाचो 18वा वेसूर 15 ते 20 वडी आमी 21वे वडींत आमी वचत जाल्यार भाग्योन पेद्रू अशें विचारता जेजू, सायबा कितले पावटी म्हूण म्हज्या भावाक आनी म्हज्या भयणीक जाणें चूक केल्यार आमी बोगसूचें 7 पावटी लेगून? आनी जेजूचो जबाब जाता 7 पावटी न्हय, 70 पावटी 7. दुसऱ्या उतांनी कितलेय पावटी मनीस चूक करता जाल्यार आनी चूक वळखून घेवन आपलें जिवीत बदलूंक सोदता जाल्यार तुवें ताका संदी दिवची, तुवें ताका बोगसूचो. हांव म्हणूंक सोदिना, देव सांगता सदांच आमी बोगसूचें म्हूण हांव चूक करीत रावतलो, तुवें म्हाका बक्षीस रावचें, हें न्हय. बक्षिता तेन्ना बोगसूंक कितें भाशेन तयार जाता तेन्ना त्या मनशान चूक ओळखून घेता तेन्ना एक निश्चय करता, हांव ती चूक पत्ती देवाच्या बोडाचेर पातयेवन पत्ती करिना जावंक उरतलो, हेंय गरजेचें. हाचे पयलें वाचप आमी पळयत जाल्यार होय, आमकां पयल्या वाचपान एजेकिएल प्रवक्त्याच्या पुस्तकांतलें वाचप तें 24 वर्सां सांगता, मनशाच्या पुता हांवें तुका इस्रायलाच्या घराण्याचो राखणदार नेमला. राखणदार, राखण कसली, कितें करचे खातीर? म्हज्या तोंडांतलें तूं उतर आयकोताय तितलेय पावटी म्हज्या नांवान तांकां शिडकाय. ही जबाबदारी तुजी, शिडकावपाची जबाबदारी. खोट्या मनशा तुजेर आतां मरण पावलांच अशें हांव ताका सांगीन जाल्यार आनी खोट्या मनशान आपली वाट सोडून तो ताका शिडकायना जाय जाल्यार तो खोटो मनीस आपल्या खोटेपणान मरतलो, पूण ताच्या रक्ताचो हांव तुका जबाबदार करतलो. दुसऱ्या उतरांनी एक वायट करता ताका शिडकावूंक आमकां जबाबदारी आसा. शिडकावूंक ताका लोजयेक घालूंक न्हय, ताका दुसऱ्या मुखार लॉस करूंक न्हय, सकला उडोवंक न्हय, पूण ताणें आपलें जिवीत बदलचे खातीर ह्याच एक हेतू मनान हेंच घेवन ताका शिडकावंक म्हजी जबाबदारी. शिडकायना जाल्यार तो वायटान मरत जाल्यार देव म्हणटा हांव तुका जबाबदार करतलो. पूण तो वायट करता, खोटेपणान मरता, पूण तुवें ताका शिडकायलो जाल्यार तूं एके भाशेन वाटावतलो. तुजी जबाबदारी तुवें पाळली आनी ताका लागून ही जबाबदारी आमकां पाडूंक तें वाचप आमकां उलो मारता. आनी त्याच बरोबर हांवूय कितें दर खोटेपण करता, वायट करता आनी दुसरो मनीस म्हाका शिडकायता, म्हाकाय जबाबदारी आसा जे भाशेन हांव दुसऱ्यांक शिडकायता, दुसऱ्याची शिटकावणी मानून घेवन ताका कान दिवन म्हजें जिवीत हांवें निठायेर घालूंक. आनी हाका लागून आयचें दुसरें वाचप मोगाची खबर करता. भाग्योत पावलू रोमकारांक बरोवन अशें म्हणटा, एकामेकाच्या मोगाच्या रिणा भायर कोणाच्याच कसल्याच दुसऱ्या रिणांत रावूं नाकात. हांव शेवटाक तो म्हणटा, मोग पेल्याक कांयच वांकडें करिना, म्हणटोच समोर सगळी मेळून मोग. काय बरी वच, देव म्हणल्यार मोग, समोर सगळी म्हणल्यार मोग. आनी आमी म्हणटा, भाग्योत आगोस्तीन आमकां म्हणटा, आमी जाणा मोग कर आनी तुका जाय तें तूं कर, मोग कर आनी तुका जाय तें तूं कर. जायते फावट दुसऱ्याक वायट केन्ना आमी करता, दुसऱ्याक वायट केन्ना आमी आवडटा, दुसऱ्याचें वायट जाल्यार केन्ना खुशाल आमी जाता जेन्ना हो मोग इल्लेलो उणो जाता. मोगा सुवातेर राग येता, नाटकाय भितर सोदता, तेन्ना हें सगळें घडटा. आनी ताका लागून हय भगवंत आगोस्तीन म्हणटा, मोग कर आनी तुका जाय तें कर, कित्याक मोग केन्नाच पेल्याक वांकडें करिना. आनी मोग आमच्या जिवितांत आसा जाल्यार देव म्हणल्यार मोग जाल्यार देव केन्नाच आमकां वांकडें करिना, वायट करिना, वायट करूंक सुचयना. आमच्या जिवितांत तशेंच करूंक तो आमकां सुचयता, शिडकायता, बूद दिता आनी आमची पावलां ते वाटेन मातशे खातीर तोच आमकां फावो ती करपा दिता. अशें जाल्यार कितें आमी करतले काय, आमी मोगान जियोया, मोगान एकामेकाक पावुया, हुस्को दवरुया, एकामेकाक मोगान शिडकावया. ती देखून आवय ताचो उगडास आमी करुया. नाजाल्यार दुसऱ्या आवयची खबर सांगता, काणी ती
भुरगो धाकटी पेन्सील घेवन दुसऱ्या भुरग्यांचे इस्कॉलान थोडे पयशे हाडून जाय ते बट आवय कडेन दितालो आनी आवय केन्ना भुरग्याक शिरकाय नासली. सकाळ व्हडली चोरी करूंक पावलो, बोनकोणीत गेलो आनी गोडार काडचो पडलो आनी विचारलें ताका निमणे तुजी आशा कितें निमणे तुका गोडार काडचे पयलीं तूं कितें करूंक सोदताय. ताणें एकूच आशा म्हटली, म्हजी आवयक हांव भेटूंक सोदतां. आमी जाणां ती बाबा. आनी निमण्या वेळार आवयशी गेलो, आवयक घांस मारलो तेच्या गोमट्याक आनी म्हणलें, तुवें जर हांव ल्हान आसतना धाकट्यो चुकी करता आसतना म्हाका शिडकायल्लो जाल्यार, म्हाका बरी बुद्द दिल्ली जाल्यार, म्हाका सारक्या नीट मार्गार हाडलेलो जाल्यार आयज हें मरण म्हाका भोगूंक पडचें नासलें. हें मरण भोगूंक पडटा कित्याक तुवें तुजी जबाबदारी म्हजे सगळें पाळली ना देखून. म्हाका बाबा बरें न्हू, आमी कितें केलां, कितें कोत्ता, कितें करूंक सोदता गाय, खंयच्या आवय भाशेन आमी जावंक सोदता गाय, इल्ल्यान हाडुया, जबाब दिवया. दुसरी वस्त म्हणल्यार एकामेका पासत मागुया. आज जेजू म्हणटा, दोग वा एक जाण एकठांय जावन मागत जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप मागता तें तुमकां दितलो. जंय दोग वा एक जाण एकठांय आसात थंय हांव आसा हाचें शुभवर्तमान सांगता. हे जेजूचे आसने सदांच आमचे सगळे आसा. जेजू जल्माक येवच्या पयलींच सायबीन मागीर बरी खबर पावता म्हणून एमानुएल आमचे मदें देव. वस्त जेजू भागवत मातयेव आपले शुभवर्तमान सोंपयतना आपल्या शिसांक फाटयतना म्हणटा, वचात पूण जाणा जायात संवसार सोंपो पर्यंत हांव तुमच्या सांगात आसा. लिटर्जिकल डॉक्युमेंट साक्रोसांतूम कॉन्सिलियम हो वातिकान दुसरी सभा जाल्या उपरांत हो पयलो डॉक्युमेंट. हय, तो आमकां फोरफोल्ड प्रेजन्स ऑफ जिजस क्रायस्ट, जेजूचे आसने 4 भाशेन आमकां सांगता. देवाच्या उतरान तो आसा, उंड्या स्वताच्या रुपान जेजू थंय आसा. जंय दोग एक जाण एकठांय जाल्यार थंय आसा. याज्ञीक जेन्ना जेजूच्या नांवान समोरमणे कोत्ता तेन्ना थंय ताची शीं तो आसा. आनी हेका लागून वर्ड ऑफ गॉड, देवाचें उतर, वर्ड ऑफ गॉड फॉर्म्स, इनफॉर्म्स एंड रिफॉर्म्स अस. Eucharist is the source and summit of Christian life. So, we are the community gathered in the name of Jesus, and He is present amongst us. We are formed by God's word, and we are nourished by the bread of life. जेजू आपल्या उतरांतल्यान आमकां आकारता आनी आपल्या कुडी रगतान आमकां नवसरता, गोठाय दिता. हीच जेजूची गोठाय घेवन ताच्या उतरांतल्यान आनी कुडी रगतांतल्यान त्याच जेजूक घेवन आनी आयचो विशय मनान धरून मोग हुस्को दोत्ता आनी पावता. आमी एकामेकाक पावुया. मोग हुस्को दोत्ता आनी शिडकायता. आमी एकामेकाक शिडकावया. आनी आमकां कोणूय शिडकायता तेन्ना शिडकावणी आमच्या फायद्याक जाणा जावन बऱ्या मनान घेवया, जिवीत बदलुया. कितें आमी करतले काय? देवाच्या उतराक आमचो बाबार्थाचो जबाब दिवन आमचो बाबार्थ सुबेमजार परगटुया. सत मानता देवाक, सर्वपदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं बीज संभवलो, आंकवार मारयेतान जल्मलो, कोस पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गांत चडलो, सर्वपदवेदारा देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांची बी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. मोग हुस्को दोत्ता आनी पावता, मोग हुस्को दोत्ता आनी शिरकायता. आमची जबाबदारी बरे भाशेन पाडूंक देवाचो आदार मागून आमची थोडी मागणी बापा फुड्यान घालुया. पवित्र सभेच्या वडिलांनी देवाच्या उतराची खरी वळख घेवंक आनी ह्या वरवीं पोरजा साबार प्रश्नांनी घुस्पता तेन्ना तांकां खरी शिकवण दिवंक देवाचो आदार मागुया. Haikam totaro,
भक्तीपणान मातावलो. आमचे राजकी फुडारी आमकां बरें शिकयतात तेन्ना तांचे आमी आयकूंक आनी जिवितांत घालूंक, पूण तांच्या वायट कोरन्याचे आमी गुलाम जायना जावंक आमकां खेरीत देवाचो उजवाड मागुया. दोनया देवा आयकाचो दारो भक्तीपणान मातावलो. कोविड-19 ह्या रोगाक लागून कोश्टवल्यांक आनी जिवितांत तरेकवार वायटाक सांपडलोल्या आनी काळी कुपां उपरासून घुस्पलोल्या आमच्या भावा भयणांनी निराशी जायना जावंक, पूण जेजूच्या उतराचेर विस्वास थिरावन जिविताची पावलां सोडून वाटेन मारूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दोनया देवा आयकाचो दारो भक्तीपणान मातावलो. दर आयतारा मिसाची भेट संपर्क साधनाच्या माध्यमांतल्यान आमच्या फिरगोसकारांक आनी तशेंच संवसारांक शिपडलेले पोरचेक पावोवंक आदार दितोल्या आमच्या भावांचेर रिचर्ड डाकोस्ता, जोशुआ डाकोस्ता, रेमजी फेर्नांडीस, गाल्दिनस डिसोजा, मार्सेल रॉड्रिगीज, टोनी डी क्रूज आनी राजा ह्या आमच्या भावांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आनी कामाधंद्याचेर आशिर्वाद घाल आनी कुरपेन सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. दोनया देवा आयकाचो दारो भक्तीपणान मातावलो. दोनिया देवा आयक आमचो ताळो, भक्तीपणान आमी तुका माल लावलो. जें आमी मागलां तें आमकां फावो कर. आमी मागला त्या भावांचेर तांच्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. कोविड-19 पिडेंतली आमकां संवसाराक शिपडलेल्या आमच्या भावा भयणांक तूं राख आनी सांबाळ. आनी आमचें जिवीत तुका मानता तसलें करूंक दुसरो म्हाका शिरकायता तेन्ना वो म्हाका गरज तेन्ना दुसऱ्यांक मोगान शिरकावंक पडटा तेन्ना आमची जबाबदारी बरे भाशेन फाडूंक आदार दी आनी आमकां तूं तुजे कृपेन राखण सांबाळ. ह्या आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भेटणेच्या वेळार कितें घेवया? C28 पेज 40. C28. Patena tanica citia bela Unia soria poro pura tara Galuya amceku Tu kanima Famil suire Buni sablo sosat Galuya amceku Tu kanima Famil suire unisalo sosar Galoyam chaduka cheteme Duruyam chakarza cheande Gunya sorya puri Ami sorle Dunya gari bite tujhe dole Gunya sorya puri Ami sorle Dunya gari bite tujhe dole. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पद्वेदात देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेंत आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, तूं खरे भक्तीची आनी शांतीची झर. तुजे मोहिमेक फावो तो मान आमी दी सो कर आनी ह्या पवित्र गुठांत वांटो घेवन एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी. ह्या आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व थाय
जेजू क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आमा सोमेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवत सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखून आतां सगल्या दिदुतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Powiedz, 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 do baraco sorवेस पोतू. स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवा, मुसर्गी तुका चोय चोय. सर्वेस पोराचे नवी येता ताका चोय, मुसर्गी तुका चोय चोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशीन कश्ट मरण ससंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. वाडताचो गोड परगटोया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोर उरता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी वावुरता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही चडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुरान रगत शिवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बायगून बापा, फिलिप नेरी आमच्या घोवडी बापा आनी सगळे यादनकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनः जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजी इश्टागुती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पडोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिया देवाची माय सांगाती, तिजो पती बायगेवन झुजे, बायगेवन दोन दुतां, बायगेवन तुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यात जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्यात जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्ववेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन.
आमचो देव सदांच आमचे सगळें हुस्को दवरता आनी आमकां पावता. आमचो देव आमचे सगळें हुस्को दवरता आनी वेळा वेळार आमकां शिडकायता. जे देव आमचें सगळें कोत्ता तें आमी एकामेका सगळें करूंक तोच देव आमकां उलो मारता. दुसरें आमकां शिडकायता तेन्ना ही जबाबदारी ओळखून आमी आमचें जिवीत निटार घालूंक तोच गोठाय बोट दिता. आमचें जिवीत, कुटुंबाचें जिवीत, आमचें भविश्य सभेचें जिवीत बापा मुखार घालून सगल्यांक आमकां राखण सांबाळ म्हूण मागून जेजून शिकयल्लें मागणें सांगाता म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळलेत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस परासर वायटांतली कोविड-19 ह्या रोगांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वचन थाव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जोची येताय आतां वर चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. समियाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. मोगान आमकां पावतलो, मोगान आमकां शिडकावूंक आपयतलो जेजू आपडे आसा. ही देवाची शेरी संवसाराचे पाप काडटा ती त्या जेवणाक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. कुमिनाच्या वेळार कितें घेवया? D29 पेज 62. D29. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तिगां जाणां मोदी कोरेत सांगता तुया वासा. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तिगां जाणां मोदी कोरेत सांगता तुया वासा. ओत्मीक कमुन्यावाचे मागणे. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस जेजू हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्या शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच हांव तुका एकवडटां. तुजे सोशिलो करसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा जिव्या देवा, तुज्या उतराच्या आनी संस्काराच्या जेवणान तुज्या बाबार्थ्यांक तूं पोसताय आनी जिवीत दिताय. तुज्या मोगाच्या पुताचें अमोलीक मास रगत घेवन ह्या भोव व्हडत्या देण्यांचो आमी चड आनी चड फोड काडूं.
आनी सासणाक ताच्या जिविताची भागीदारां जावंक पावूं हो उपकार आमी मागता आमच्या सोमिया जेजूचे नांवी. आमेन. मोगाड बाबा भयणीनो, थोड्याच दिसांनी आमी आमची इगोज उक्ती कोत्तले. ह्या दिसांनी आमची तयारी आमी कोत्ता. गौडी बापाची फावो ती मान्यताय मेळटच आमी इगोज मागण्यांक आनी मिसाक उगडटले. आनी उपरांत मिसाची मांडावळ तुमकां कोडीत कोत्तले. तो दीस हे मेरेन आमी सगळ्यां पासत मागुया. आमी तुमचे पासत मागता. कोवीड-19 केस आमच्या गांवांत एके भाशेन भितर सरून जायतीं ह्या दिसांनी कश्टावतात तांचेय पासत मागुया. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भलायके सायबिणीक मागणे. हे भोव पवित्र आंकवारी, भोव पवित्र रित्वेन तुका सुरवेक थावन जेजूची आवय जावंक बिचून काडली. तुका देव पोत मनीस जालो ते घडयेक आनी उपरांत ताका 9 म्हयने तुज्या कुस्व्यांत सांबाळलोय तेन्ना भोगलो तो संतोश हांव आतां नियालतां. म्हज्या मागण्याच्या कोतकोत्यान हांव खरेंच ही खुशालकाय आनी हो संतोश चडोवंक आनी वाडोवंक सोदतां. हे दुखवल्ल्यांचे आनी कश्टवतल्यांचे माये तुवें हे खुशालकायेचो उगडास काडटल्यांक एक खरीत शेकाय बासायल्याय. तो तीच शेकाय म्हाका ह्या म्हज्या गरजांनी कर. तुज्या पुतान सांगलां मागात आनी तुमकां मेळटलें. तर ह्या हाचेर खोल विस्वास ठेवून म्हाका तुजो कान दी म्हूण हांव तुजे कडेन मागतां. देवा बापाची खोशी जाल्यार हांव ह्या वेळार मागतां ते उपकार म्हाका मेळो अशें कर. ना तर म्हाका गरज ती कृपा मागून घे. ओकेपणान आमकां कितें जाय तें सायबिणीचे मदतीन बापा लागीं मागुया. ह्या नोवेना वरवीं तुजेर आसलेलो म्हजो खोल विस्वास हांव दाखोवंक सोदतां. तुजी खुशालकाय तुका देवाचो पूत तुज्या कुस्व्यांत आसतना भोगली तेच खुशालकायेन म्हजे मागणे आयकून घे. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. अस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. हे देवाची माये हें म्हजें नोमान तुका गाब्रियल बोडव्यान केल्ल्या नोमाना बरोबर मानून घे. नोमान कृपेन बोल्लोले. हें म्हजें नोमान तुज्या वैभवाच्या मुकुटार ल्हान ल्हान मोतयां जावंक हांव ओत राखतां. हे सुस्तल्यांचे बुजवंडारी देवाचो पोत मनीस जालो तेन्ना तुका संतोश भोगलो. त्याच संतोशान हांव मागतां तो उपकार म्हाका मेळोवन घे. ह्या पासत हांव सगल्यो म्हज्यो तुजे मोहिमे खातीर केल्ल्यो बऱ्यो करण्यो तुका भेटयतां. हांव तुजे कडेन खतखत्यान मागतां. ज्या खतखत्यान तुजें काडीत जेजूच्या मोगान लासतालें. म्हजी कालती मागणी आयकून घे आनी म्हजे मागलेले उपकार म्हाका मेळय. आमेन. शेवटाचें गीत घेवया. T42 पेज 222. T42. Walakani saibini amka keto jagopa lipui tu jawapa amka saduna kage amka saduna kage tus mana cheapa